शिरगाव जात्रे वेळार धोणा सयत दर एका भाविकांनी रांकेंत रावचे पडटले। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सुरक्षा यंत्रणांक खर सुचोवणी दिल्यात। शिरगाव लयराई देवीच्या जात्रे खातीर जाल्ले मॉक ड्रिला वेळार मुखेलमंत्र्यान शिरगावा वचून सुरक्षा आनी हेर वेवस्थेची पळोवणी केली। सगळेजण त्या जाग्याचे हजर आसतले आणि हांव इतलें सांगता आसतना हांव लोकांनी सहकार्य करचें हें लोकां कडेन मागता आनी बारीक सारीक सुद्दां कशाच पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही। आयचें सक्सेसफूल मॉक ड्रील आमच्या सगळ्या स्टाफांनी करून पयला उरलेल्या जाग्यांनी बी जे एक्झीट रोड आमी दाखयल्या ज्या जाग्याचेर आनी नॉर्म्स प्रत्येकान फॉलो करचे, कारण अपील करपा खातीर कंटिन्युअसली CCTV कॅमेरा आनी लावड स्पिकर्स आनी बाकीचे सगळी कडेन लायल्या। म्हणजे सगळ्या जाणांक अपील करता ते तांच्यांनी पालन करचें लोकांनी आनी तें करीत जाल्यार म्हाका दिसता खंयसरूच म्हणजे गर्दी जावची ना आनी इन फ्युचर म्हणजे आमी म्हणटा की फाटल्या फावटीचो इन्सिडंट तर सोड, बारीक सारीक सुद्दां कसलोच इन्सिडंट जावचो ना हाची खबरदारी एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफाच्या खातीर पुराय एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आमचो आमदारय कंटिन्युअसली जाले फाटले 10-15 दीस प्रत्येक फावटी घेवन प्रत्येक खबरदारी घेत आसा। खातीर लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा। देवी लयराईच्या दर्शनाक येवचें पण सगळ्या जाणांनी प्रिकॉशन्स घेवचे। त्या मॉक ड्रील एक्सरसायजा खातीर आमच्या मदीं गोंयचे आमदार पेमेंट शेट, त्याच बरोबर कलेक्टर, SP नॉर्थ, SP ट्राफीक आनी बाकीचे सगळे सिनियर ऑफिसर्स हांगासर आसात। जेंका ड्युटी डेप्यूट केल्ले PI, DYSP, CSPs तेय सगळे आसात। एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफांतले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आनी रेस्टॉल डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हाचो सगळो स्टाफ पासून आमचे PC लेवल आनी ट्राफीक लेवलांतले प्रत्येकाची ड्युटी अलॉंग विथ द मेडिकल ऑफिसर ऑफ द गोवा PSC प्रत्येकाची ड्युटी टायम हो प्रत्येकाक घालून दिल्लो आसा। हांवें वेगळो सांगपाचो गरज ना। पुरू जाल्ल्या इन्सिडंट्साच्या उपरांत आमकां घेवपाक जाय तेच्या पेक्षा चड प्रिकॉशन आमी ह्या वर्सा घेतल्या आनी म्हाका दिसता आमची सगळ्यांची म्हणजे सगळ्यांची ही जबाबदारी आसा आनी सगळ्यांची जबाबदारी आसल्या कारणान खंयसरूच तो एखादो लोकेशन हाल्लो किंवा एखाद्या लोकेशनाचेर कितें इन्सिडंट जालो आमी फुडें वचून लोकांक मदत करपाचें काम हें आमी सगळ्या जाणांनी करचें पडटलें। म्हणून तें पुलिशेचें काम, तें कलेक्टराचें काम किंवा तें फायराचें काम ना किंवा तें दोतोराचें काम न्हू, कितेंय जरी इन्सिडंट जालो दॅट इज आवर ड्युटी। लोकांचो खंयसरूच म्हणजे हांव तर म्हणटा की लोकांक कसल्याच पद्दतीचो इजा जावंक जायना हें आमी सगळ्या जाणी पळोवचो पडटलो। एखादो पडलो, एखादो उखलचो, कोण धुकलता आसत आनी कोण जर मस्ती करता आसत जाल्यार ताका ओडून भायर काडपाचें काम तितकेंच आमी करचें पडटलें, इन्क्लुडींग दोन म्हाजें तो स्पश्ट म्हणणें आसा। कारण बरेचशे फावटी हातूंत आमी ताका हात लावंक जायना, ते दादागिरी करता हितून चलचें ना। म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा। देवी लयराईच करूनच सांगता आमकां कोणाचीच थंयसर आमकां जिवाची पयली काळजी घेवपाक जाय। ताज्या खातीर आमकां कोणाय जरी कोणूय अशा पद्दतीन मस्ती करता आसतना दिसता आसत जाल्यार ताका गरजेंतल्यान पयलीं सायडीक काडप हें सगळ्यांचें आमचें पयलीं काम आसा। जाल्यार ताका पुलीस कटोवंक न्ही। आत्तां जशें सांगलां आपल्या कडेन एकट्या कडेन जायना, वी कॅन कम्युनिकेट वीथ अदर्स। म्हणजे बाकीचो जो आसा ताका रोखडें कम्युनिकेट करून ताका सायडीक काडप ही होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटीव सगळ्या स्टाफाची आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।